Organ tuka sumyan Jesu. Oglap tuka sumyan Jesu. वंदन तुका सम्यान जेजू. जोशुआ अध्याय एक वाक्य नो हांवें तुका फरमायला नाही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दयसणी नाका कित्याक सर्वेस्पर देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो. म्हजी साक्ष जावन आसा गेल्या त्या वर्सात जुलैच्या 11 तारखेर म्हाका एक्सिडेंट जाले. हांव वयल्या मार्केटींत हांव सकयल मार्केटीक दुमटी हाडूंक म्हणून वेताली. त्या दाळा म्हाका हांव स्कुटीर वेतना म्हज्या फाटल्यान येवन काराच्यान म्हज्या पांयाक धडयले आनी हांव मोस चुकोवन पडली. मोस चुकल्या वेळार म्हाका थोड्या जाणांनी व्हरून हॉस्पिटलाक एडमीट केला. आळवासाक एडमीट केले. एडमीट केल्ल्या टायमार तांणी MRI स्कॅन काडली. MRI स्कॅन काडटना म्हज्या दोनी हाडां पिटो जाल्यात आनी अर्धे इंच एका पांयाचे अर्धे इंच हाड सकला देंवला म्हळें. हे आयकून म्हजो येजमानी मस्तो कंगाल जालो आनी म्हाका मौत नातली पळोवन तो मस्तो भियेलो. आनी म्हाका मौत येताना हांव एकच उतर म्हणून आसलें गे जेजू म्हजी काकूत कर म्हाका पत्क्याक बगसे. आनी हांव खंय आसा म्हणून हांव विसरतले पूण म्हाका गोतून नातलें गे म्हाका एक्सिडेंट जाला म्हणून. पूण म्हाका थंयतावन मागीर तेजस्विनी हॉस्पिटलाक एडमीट केले आनी तेजस्विनी हॉस्पिटलाक एडमीट करतना म्हाज्या पांयाक मस्त सूज आसली आनी ती सूज देवनासतना ऑपरेशन करूंक जायना म्हळें. मागीर शांताराम शेट्टीन सांगलें की तुजी सूज देवल्या शिवाय हांव तुका ऑपरेशन करना. आनी दुसऱ्या दिसा ताणें सांगलें तुका एक्युपंक्चर करीचे. एक्युपंक्चर केल्यार मात्र एक्युपंक्चर करना तुजी सूज देवल्या उपरांत मात्र हांव तुका ऑपरेशन करता ना जाल्यार हांव तुका ऑपरेशन करना. त्या दाडा म्हज्या यजमान्यान आमच्या विकार बापाक फोन करना आनी तशेंच आमच्या विनोवण्याच्या ग्रुपाक मागण्याक तांणी विनंती केली आनी तांणी निरंतरी म्हजे पसत मागले. आनी एक्युपंक्चर करून 5 दिसांनी म्हजी सूज देवली. परतून तांणी म्हाका ऑपरेशन केलें. ऑपरेशन सक्सेस जालें. पूण जाल्यार म्हाका ताप आयलो. म्हजो ताप कालें केल्यार तें तांकां कशें ताप येता म्हणून कळनासलें. म्हाका एक्सिडेंट जाल्ल्या टायमार म्हज्या पांयाक बरांत मार पडल्यान म्हजें रगत किंडयल्लें. तशें जाल्ल्यान तें रगत क्लॉट जाल्लें. परतून म्हाका ऑपरेशन करन तो गायी ऑपरेशन करन तें रगत ताणें उंड वॉश केलें आनी परतून म्हजो पांय ऑपरेशन कर म्हाका बरें केलें. आनी ताच्या उपरांत आमी 24 days आमी हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ल्या. ताच्या उपरांत आमी घरा आयल्या. घरा येवन म्हाका 1.5 म्हयन्यांनी परतून रिव्यू कापयलें. रिव्यू कापयल्या उपरांत 1.5 म्हयन्यांनी तांणी सांगलें की तुवें पांय 6 म्हयने मुसो तुवें पांय तेकलाक धरूंक ना. आनी ताच्या उपरांत आमी परतून रिव्यू गेल्या टायमार डॉक्टरान सांगलें की तुवें 50-50 पांय तेंक येत. आनी ताच्या उपरांत आमी परतून रिव्यू गेल्ल्या टायमार तुवें तें वकार खांड उडयचें आनी तुवें समा शीत आसलाचें म्हळें. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव वर्गां दिता. आनी ताच्या उपरांत आमी परतून रिव्यूक वेतेत आसल्या आनी तांणी म्हाका सांगलें की तुजे प्लेटी काडूंक आसात. आनी ते 24 मेच्या 24 म्हजे प्लेटी काडल्यो आनी म्हाका आतां समा सारकें चलोंक जाता. हांव धन्य देवाक वर्गां दिता आनी होगळाप दिता. आनी परच्या दिसा हे आमचे जेजू क्रिस्ताचे कुडया रक्ताचे फेस्ता दिसा म्हाका भोव रितीन पुरशांव काडूंक धन्य देवान उपकार केल्ल्याक हांव वर्गां आनी होगळाप दिता. आनी प्रत्येक जावन आमच्या विकार बापाक आनी तशेंच आमच्या विनोवणेच्या ग्रुपाक हांव वर्गां दिता. होगळाप तुका सम्यान जेजू. आराधना तुका सम्यान जेजू. महिमा तुका सम्यान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.